Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Oh, ओके पळयता हांव गोठाणा सगळ्या किती. सो आयज हांव फुडें चलता आनी अयांश फाटल्यान चलता. अयांशाक पळय दिसता गोठाणीचो. सो अयांशान म्हाका ऑर्डर सोडल्या की गोठाण बिठाण आसल्यार पळय आनी आपल्याक सांग. तूं फुडें वयता? इल्ली इल्ली झाडां वाडपा लागली हांगा आतां. बैल गेलो तो चल पळोवया. बैल हांगात रावता. चल चड चडीत क्रॉस कर मरे. सॉरी लागत थंय. उदक हांगा पावले काय कितें रे. झाडां बेंड जाले. बुपूय आयली. हय आसा कुल्ली. आमल्यो खतम. गोठा खतम जाली. चल तू पडशी हा निसरोन. सायडीच्यान चल. निसर जाल थंय. सायडीच्यान चल. असो दिस वे. ओके कम दिस वे. पळय ते हितूंतल्यानूच तो वयतलो रेब्यांतल्यान. चल चल बेगीन. पोना गेलो पायमा गेलो. गायज आतां अयांशाची स्कूल स्टार्ट जाला. सो आमकां आतां हांगा येवपाक मेळना. केन्ना केन्ना येता. आयज आसा सॅटर्डे आनी आमी येयल्यांक कुळागरान पळोवपाक बेश्टी पासय मारपाक. घरा कडेन येयलो वाज. आनी अयांशूय आतां स्कुलाक वचपाक लागला आनी हांव घरा कडेन एकटेंच आसता आनी म्हाका बेजार येता सामको. सामकें किण्ण पडटा घरान अयांश येयसर. ओ ओ पडशी. पेद्रू पडशी हा येतोय. चल रोईण पळयाक. रोईण केदी व्हडली. पावली आमी घरा कडेन पावली. वो व्हाळ आनी हे घर सामकें तेकोन. फुडें पळय. पावसा पयली या बेगीन. चल बारीक खंय येयलो पावस. चल बेगीन. सो गायज वॉटरफॉलार वयता आमी. पळोवया हांगा पावसान कितें केलें तें. सगळें झाडां बिडां पडल्या कुळागरान. अशेंच आनी हांगा लायटीचो प्रॉब्लम. लायट आसना. पेटे फुले बेगीन. दोळ्या वसत. चल रे तूं. पेटयता हांव. चल सो वॉटरफॉलाचो आवाज येता आसतलो तुमकां मोठो. हांवूय बी आयकुपाक शकता हांगा पावस वॉटरफॉलाचो आवाज. उदक आसा अशें दिसता. चल पळोवया रे. दिसता मातशें. आतां मात लायव्ह करता हांव. कोणाक पळोवपाक मेळटा ते पळयात. आनी मागीर हो व्हिडिओ येता तेन्ना कमेंट करून सांगात की तुमी म्हाजो लायव्ह व्हिडिओ पळयल्लो. सो हांगा कोण येना अशें सकाळचे बीन. अशे विलेजांतले लोक कोणी येता न्हावपाक ऑर उदक बीन व्हरपाक. उदक जेन्ना नळाक येना तेन्ना उदक व्हरपाक येता हांगा. आनी सगळे आतां कामाक गेले आसतले. इतले
टाइमपास करपाक कोणाक टाइम ना, आमी येता म्हणून. पावत येयली. खंय पावली रे? दोदो पावली, उवा पोवपा पावली. पळयात उदक कितलें येयलां. रा भितर या. आनी हांगाय पळया कितलें उदक, हें झऱ्याचें उदक पिवपाचें मोट्टें येयलें आतां. मे म्हयन्यान इतलें नाशिल्लें. दवर छत्री. खंय चलो? तूं नाचो नाका उदकां. शेळो जाला फाटल्यान शेळो. आनी आतां वयर वचप म्हणल्यार सामकें रिस्की, डेंजर. आनी हे देवळाचे सामकें तेक्कोन हो वॉटरफॉल असो. आनी पावस जेन्ना खूब पडटा तेन्ना आनी हे भरोन हांगासर सामको धबधबो वता. सामको आवाज सुद्दां येवपाना कोण कितें उलयता तो. आनी हे ते व्हाळाच्या सकयल्ले सायडीन आसा ते संडास, आय थिंक टॉयलेट बाथरूम कितें तरी बांदला थंय. अजून कांयच जावना. हेज्यानी खूब मोठो धबधबो येवपाचो आसा हांगा. हो कांयच न्हू. चल चल या यो. यो Maria. Ayan, ya. Yo. चल या. आय देवा पांय पडो तू. देवा पांय पडो ना. कशी चल याचा घरा. सत्री फुले येतला आणि बंद करतो. दी हांगा दी. यो हांव करता दी. चल. सो पळयले तुमी न्हू कितले उदक येयला ते. आनी हे फाटल्यान सुद्दां दिश्टी पडटा म्हाज्या वॉटरफॉल. सामकें दूध कशें उदक फेस पळयात. आता आनी एकदा हांव पावट मारतलें जेन्ना भरपूर रातचो पावस पडटलो आनी दुसरे दीस सक्काळ फुडें येतलें हांव हांगा. तेन्ना पळयात कितलें उदक आसता तें. अजून सुद्दां इतलें उदक ना. 50% सुद्दां उदक ना अशें दिसता म्हाका. कुळागरान पळयात कसली कसली झाडां फुलां फुलता. आनी हीच झाडां फुलां न्हू सगळीं असली नर्सरीन आसता विकपा. ते बीन 20 रुपया 30 रुपयान हे खाणे आसता असले. देन आनी एक दाखयता तुमकां हांव कलरिंगशें झाड. तें सुद्दां विकपाक पळयलां हांवें हितून नर्सरीन. येवपाक काय न्हू पूण
वाट इतली चलची पडटा आनी म्हाका खबर ना की रस्तो जालो म्हणून थंय मातसो हाफ इल्लो उरलेलो रस्तो करपाचो. आरे पावस येयलो फुले बेगीन सत्री. सो रस्तो जाला आनी म्हाका खबर ना हांवें गाडी दुसरे कडेन दवरली. सो तुमकां हांगा व्हिडिओन इल्लेशें दिसची पडटलें की आमी हांगा 5 मिनटांनी पावली अशें. पूण 5 मिनटाची वाट ना, ही बरी 15-20 मिनटां आमी चलोन येयले हांगा. तेन्ना हो व्ह्यू आमकां पळोवपाक मेळ्ळा. आनी आतां फट्ट करून आमी कुळागरांतल्या घरान वयता. पावस मोठो येता सो दिसता एक दडक मारतली. पयर हांगा जिवाणें आशिल्लें. हें आमचें घर कुळागरांतलें. हांगा कोण रावना, आमीच येता मदीं मदीं केन्नाय. पडशी हात दिवं चल द्या. पळय ओ पळयात हांगा कितली पणसुलां पडोन अशी कुसोन गेल्या फुटोन. ह्या पणसाची दिसता ती. ड्रम पावसान भरलो. अय तुजी सत्री तूं घे, मागे सत्री हांवें घेतल्या. सत्री धर कितें ना, फुडले पाट सत्री हाडू नाका तूं. चल हेजे फुडले पाट हांव सत्री घेवचें ना, मागे हात दुखता एक. हे पळयात, हे झाड तुमकां हांव दाखोवपा आशिल्लें. ही झाडां हे खाणे हे 20 का 30 रुपयान विकतात नर्सरीन. आनी हांगा अशी घे म्हणून आसा आमगे. आनी आनेकूय आसा ती हांगा आतां सद्या ना दिसता. हांवें रोयल्ली हांगा फाटल्या दिसांनी. तिवूय बीन ही कुळागरान अशीच मेळटा आमकां. सत्री धर. सो पावस कमी जालो आनी आमी मातशी बसली घरा भायर. चावी हाडून आशिल्ली घराची. सो आतां आमी वयता पावसा पयलीं गाडये कडेन पावता एकदाची. आनी ब्लॉग कसो आवडलो काय ना तो सांगात कमेंट करून. आनी व्हिडिओ लायक करात आनी चॅनल सबस्क्राईब करात प्लीज.